Sorves por tumce soveasu. Luca pormoni Jesu Christa cei शुभोर्तोमा. त्या दिसांनी मारिया उठली आणि जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दोडबडून गेली आणि जकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणे एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या थाळ्यान तिणें म्हटलें, ओस्तोऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशेचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खुंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली. आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी, तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. आनी मारियान म्हटलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, देवा म्हज्या तारुका सवे म्हजो जीव मुरगडटा. आपल्या ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता, पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर्ब धरतल्यांक दिसपटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता, कालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बऱ्या देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकलुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणाक घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्राहमांक आनी ताचे सोस्तीक नितेकाली केली बसावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथेशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, ऑगस्टाच्या 15 इटालियाक आनी स्पेनाक जायत्या खेडा गांवांनी एक पुरसांव काडटा. आनी कसलें तें पुरसांव? पुरसांव आंकवार मारयेचें आनी जेजूचें. एके सायडीन एक जोमो आंकवार मारयेचो स्टॅच्यू घेवन येता, दुसरे सायडीन दुसरो जोमो जेजूचो स्टॅच्यू घेवन येता. आनी एका जाग्यार ती लागीं पावली म्हणटच हो ग्रूप जो स्टॅच्यू कॅरी करतात ते बागोवतात आनी एके भाशेन एकामेकाक नोमान करतात. Therefore it is called the bowing procession. उगडास करूंक आंकवार मारये जेन्ना देव तिका स्वर्गार व्हरता, जेजू स्वर्गार आपल्या आवयक येवकार दिता, वेलकम करता आनी एके भाशेन आपल्या आवयच्या हाताक धरून स्वर्गार भितर व्हरता. आनी हें जावन आसा द फिस्ट ऑफ एझाम्पशन, आसुंब सायबिणीची परब. आनी हीच परब करूंक तुमी ह्या पवित्र मंदिरांत जमल्या. पुणून आयज काल मारये वयर जायत्यो कॉन्ट्रोवर्सी जाल्ल्यो आसा. आदल्या तेंपार कॉन्ट्रोवर्सी नासल्यो, फाटलीं सुमार 100-200 वर्सां ह्यो कॉन्ट्रोवर्सी वाडत वेता. आमची सेपरात जालेलीं बाबा भयणां जाय ते आमच्या मनांत दुबाव घालतात आनी आमचो मोग आनी आमचे देवसांव आंकवार मोरयताय पळय आसलो तो पयस करूंक सोदतात. म्हणून जें तुमकां हांव सांगता, 5 मुंडे तुमच्या मुखार दवरता, तुमी बरें समजून घेवचें. 5 fingers sermon. पयलो म्हणटा तो, what is assumption? आसूम सायबिणीची परब आमी करता, but what exactly is assumption? Is assumption
एन एसेन्शन म्हणजे आमी जाणो जेजूचे स्वर्गा व्हरोन सेम. एसम्पशन आनी रेजुरेक्शन पुनर्जीवनपण सेम ना. एसम्पशन म्हणजे सिंपली टू बी टेकन अप, वयर व्हरप. ताकाच लागून आमी कोंकणीन म्हणटा आंकवार मारेचे स्वर्गा व्हरण्याची परब, टू बी टेकन अप. बेश्टो ओतमोच न्हय, कूड आनी ओतमो. आदल्या तेंपार सुमार 1,500 वर्सां फाटीं युरोपाक आनी इस्टर्न चर्चीस पळय आसा, जावं ते रोमेनिया, रशिया, ग्रीक, दिज आर ऑर्थोडॉक्स इस्टर्न चर्चीस, ह्या आयच्या फेस्ताक ते डॉर्मिशन म्हणटात. हें उतर ते दिता. डॉर्मिशन म्हणजे आंकवार मारिया न्हिदल्या, शी इज स्लिपींग, शी इज नॉट डेड. आनी न्हिदलेली आसतना देवान तिका कुडी सयत स्वर्गार व्हेली. दे वर ऑलरेडी बिलिव्हिंग. इस्टर्न चर्च पळय आसा, तांच्या मनात दुबाव ना, कॉन्ट्रवर्सी ना, दे ऑलरेडी बिलीव. ती स्वत मानतात आंकवार मारिया मोरोग ना, न्हिदलेली आसतना देवान तिका कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली. And even the Catholic Church believed for so many years. पूण आमची आतां सेपरेट जालेली बाबा भयणां प्रोटेस्टंट्स आमी म्हणटा, जाय ते दुबा घालता, प्रोस्न घालता. So the next point is, why this belief? Why this belief? आज सोमदेस साहेबिणीचेर असलो बाबाट कित्याक? आनी पायप साहेबान एक डॉगमा कशी आमकां दिलेली आसा, मांडून घेवंक बाबाट कित्याक पासत? What are the reasons for the feast of Assumption? जायते रिजन्स आसा. आमची सेपरेट जालेली बाबा भयणां म्हणटात, Assumption feast is not mentioned in the Bible. Is not mentioned in the Bible. So we don't believe. तुम्ही म्हाका सांगात, बायबलाचेर खुंयसर बरोवन दिलेलें आसा, if we want to believe, everything has to be written in the Bible. तांचो एक मुद्दो, एक पॉइंट जावन आसा, only scripture, only Bible. खुंयसर बरोवन दिलेलें आसा that we have to, everything has to be found only in the Bible. You know? जायत्यो वस्तू आमच्या कातोलीक पवित्र सभेन घडल्या, सगल्यो बायबलार बरोवंक ना. आनी जुआ म्हणटा सगळें बरयलेलें जाल्यार हो आख्खो संवसार पावचो नासलो. So there are many things which are not written in the Bible, but I am keeping them before you. Simple, common logic. हे हांव आतां घडून सांगो ना, हे कातोलीक पवित्र सभेन इतलीं हजारांची वर्सां, 2000 वर्सां मांडून घेवन बिलीव करून केलां तें तुमकां सांगता. आमच्या गोंयांत आमचो गोंयचो साहेब फ्रांसीस शावेर, ताची कूड आसा, रॅलीक आसा. सान आंतोनीचो रॅलीक आसा, पाद्री पियोचो रॅलीक आसा, कितल्या सांत भक्ताच्यो कुडी आसा. इज देर अ रॅलीक ऑफ मदर मॅरी? तुम्ही केन्ना तरी आयकलां आंकवार मारीचो रॅलीक म्हणून? केन्ना तरी आयकलां? ना, बिकॉज देर इज नो रॅलीक. दुसऱ्या सुवातेर जेन्ना ते गेले आंकवार मोरेचो टूम, फोंड सोदून काडूंक, फोंड मेळलो पूण एम्प्टी. फोंडान भितर कांयच ना. इट्स एन एम्प्टी टूम. जोरी तर कोण थिंगासोर मेलोलो आनी कूड कुसलेली, कितें तरी उरोन आसतालें, कितें तरी आमकां मेवतालें, कांयच मेवंक ना. So no relic, empty tomb signifies the early church believed that she was assumed into heaven. तिसऱ्या सुवातेर there is something called transitus. Transitus म्हणजे आदले दिसा मेलेल्यांचो उगडास करून एकामेकाक एके भाशेन संभ्रमणी करतात. आमी आमच्या फ्रांसिस्कन संस्थेन ओयतुंबराच्या 4 तारखेक सान फ्रांसिसाचें फेस्त, ओयतुंबराच्या 30 रेर आदल्या दिसा आमी सगळे फ्रातबाब बसोन आमच्या फावंडराचो उगडास करून ताच्यो काणयो वाचून आमी ताचो उगडास करता. ताका आमी ट्रान्झिटूस म्हणटा. ते भाशेन पयल्या शेंकड्यांनी, फर्स्ट 5 to 6 centuries, पयलीं क्रिस्तांवां आंकवार मारेचो असो उगडास करतालीं, ताका आमी ट्रान्झिटूस म्हणटा. चवथ्या सुवातेर आमचे चर्च फादर्स पळय आसा,
चर्च फादर्स म्हणटा ते कोण? जेजून 12 जाणांक अपोस्टल विंचून काडले, ताचे उपरांत 72 जाणांक विंचून काडले, तांणी आपले शीस केले, त्या शिसांक आमी चर्च फादर्स म्हणटा. म्हणजे 3rd, 4th, 5th, 6th century. ह्या शिसांनी अपोस्टला सांगाता वावर केला, तांचें जिवीत पळयलां, तांचें बरोवप तांणी वाचलां, ते बरयतात. They write about the assumption of Mother Mary. बरोवन दवरलेलें आसा. It's like we read the stories of our grandfathers and grandmothers. Shouldn't we believe? आमचो आतां आमी हें मिस पळय कोत्ता ताका आमी सेवादोर म्हणटा. सेवादोर म्हणजे लिटर्जीज. आदल्या तेंपार 2000 वर्सां फाटीं वा 1500 वर्सां फाटीं जो सेवादोर बरोवन दवरलो आसा आनी पयलीं क्रिस्तांवां सेवादोर पाळटालीं, थंयसरूय बरयलोलें आसा अबाउट द एसम्पशन ऑफ मदर मेरी. अबाउट द एसम्पशन ऑफ मदर मेरी. इंग्लंडाचो एक बिस्प आसलो, एक महान पाद्री, कार्डिनल न्यूमॅन. तो एंग्लिकन प्रोटेस्टंट चर्च सोडटा आनी कातोलीक पवित्र सभेन भितर सोदता. आनी कातोलीक जावन तो म्हणटा, आदांव पातकान पडलो, आंकवार मारिया पातकान पडोंक ना. Therefore we celebrate Immaculate Conception of Mother Mary. म्हणजे देवाच्या कृपेन देवान आंकवार मारेक पातकांतली सांबावली. So if Mother Mary has no part in the original sin, in the fault of Adam, why she should suffer in the death of Adam, in the death of the body? मोरोन आयले मूल पातकाक लागोन. ह्या मूल पातकाक लागोन ह्या संवसारान सुख, दूख आनी मोरोन. So if we are dying, it is a consequence of original sin. आंकवार मोरेन पातक करूंक ना. म्हणून पातक नासलेल्या मनशांक स्वर्गार डायरेक्ट व्हरप. आनी मेन म्हणटा तें आमी पळयता, इज देर अ पॉसिबिलिटी ऑफ एसम्पशन? सायंटिफिकली स्पीकिंग or common logic speaking, is a possibility? आदलो कोरार वाचात. आदल्या कोरारान आमी आयकता Genesis chapter 5 verse 24. Genesis chapter 5 verse 24. थिंगासोर एक मनीस आसा जाचें नांव जावन आसा इनॉक. इनॉक खूंय देवा बरोबर भोंवतालो, चलतालो. आनी असोच देवा बरोबर भोंवता चलता आसतना देवान ताका वयर व्हेलो. This is given in the Bible, in the Old Testament. Genesis chapter 5 verse 24. Deuteronomy chapter 34. ह्या पुस्तकान आमी आयकता मोजेसाची काणी. आयज जेरुसलेम गेल्यार होली लँड, थंयसर एक दोंगर आसा, मोइजेसाचो दोंगर, पूण थिंगासर कांय ना, रॅलीक ना, टूम ना, कांय ना. म्हणूच आजून पासून इस्रायल पोरजा जुदेव लोक मानता देवान मोइजेसाक वयर येलो म्हूण. And we have the classic example of Elijah, 2 Kings chapter 2. Second book of Kings chapter 2, Elijah. थंयसर बरयलेलें आसा देवान एलायजाक सोमतोच कुडी आत्म्या सयत वयर व्हेलो. If God can take Enoch and Moses and Elijah, why not Mother Mary? Why not Mother Mary? निमाणी म्हणटा तें देवाची स्पेशल कृपा, God's grace, God's favor. देवाच्या कृपेन आंकवार मारेक विंचून काडली आपल्या पुताची आवय जावंक. देवाच्या कृपेन आंकवार मारेक पातकान पडोना जावंक सांबाळून दवरली. When these two miracles lead us to the third miracle, देवाची कृपा आंकवार मारेक कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. And that is exactly what we are celebrating. But तिसरो म्हजो मुंडो, तिसरो point. I asked you, what is assumption? Why this assumption? Now, where or whose power? आंकवार मारिया आपल्या पोदवेन स्वर्गार गेली? ना. आंकवार मारिया देव न्हू. We don't consider Mother Mary as God. तिका पोदवी ना, आपल्याच पोदवेन कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरोंक ना. This is a grace of God. देवाच्या पोदवेन ती कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वयता. तो जन आसा तिसरो मुंडो. सो ते म्हणटा ते खुंयसर हें assumption पळय जालां खंयच्या जाग्यार.
आतां रिसर्च वर्क आमकां सांगता 2 जागे आसा. Because there is no relic, no signs, empty tomb, to definitely say this is the place, it's difficult. पुणून जुदेवांक इस्रायलाक गेल्या ते म्हणटात जेरुसलेमाक थावन ती वयर गेली. आनी कोण बरयणार म्हणटा इस्रायलाचें निसोणटोन जाल्लें इन 70 AD. आनी निसोणटोन जातोच जुवावान जेजूने ताका जबाबदारी दिलेली. जेजूच्या आवयक घेवन तो एफेसूस, टुडे एफेसूस इज इन टर्की, थंयसर गेलो आनी थिंगासोर ताचें स्वर्गा व्हरोन जालें. सो दीज आर द 2 places where we talk about assumption. आनी निमाणो म्हणटा तो हाऊ डू वी एप्लाय इट फॉर आवर लायव्स. हाऊ हें फेस्त आमी कोत्ता आसूम सायबिणीचें फेस्त आमकां कशें लागू जाता. पयल्या सुवातेर assumption tells us that this is not our home. हो संवसार आमचो न्हय. आमी एके भाशेन ह्या संवसारान भाड्याक आसा, रेंटाक आमी रावता. आमचें घर, आवर होम इज इन हेवन. सगलीं आमी मोत्तलीं आनी वयतलीं. पूण दूख लागता जायतीं जाणां सजमतात ह्या संवसारान आमी सदांकाल रावतलीं म्हूण. आनी ताकाच लागून काळजान केद्या व्हडली आस दुडवांची, पोदवेची, बाटा बेसांची. आनी ह्या आशेक लागून बाबा बाबा म्हणे कुटुंबांनी कितलीं झगडीं. खंय वयतलीं आमी सगळे दूड घेवन. ह्या पॅन्डमिक जावन आमी नदर मारल्या, कितलो गिरेस लोक मरोन गेलो. खंय गेलो तांचो दुडू. खंय गेलीं तांची बाटां बेसां. आदल्या तेंपार व्हडलीं व्हडलीं बाटां आमी घेवन दवरलीं. आतां न्यू कायदो येयला भुमीपुत्रा म्हणून, तीं बाटां आमची वयतलीं. उगडास दोचो गरज आहा, दुडवांची गरज, बाटा बेसांची गरज, फ्लॅटां गाडयोची गरज. बट वी शूड नॉट गेट अटॅच्ड. चड अटॅचमेंट जालें म्हणटच आमी देव विसरता, दोर विसरता. सो टुडेज फीस्ट इज टेलिंग अस आवर होम इज इन हेवन. ऑल ऑफ अस आर गोइंग बॅक टू हेवन. दुसऱ्या सुवातेर assumption tells us about the dignity of women. आदल्या कोरान इनॉक जावं मोजेस जावं एलायजा दादले मनीस, बायल न्हय, दादले मनीस. पुढील आंकवार मारीचे assumption आमकां सांगता God has a special place for women. पयल्या वाचपान तुमी आयकलां जुडिताची काणी. देवान जुडिताक विंचून काडली आपल्या इस्रायल पोरजेची सोडवण करूंक. आनी देव आंकवार मारयेक विंचून काडटा आमकां सगल्यांक सोडवण करूंक. आनी आंकवार मारयेक स्वर्गा वेले उपरांत स्वर्गाची राणी करून a woman is given a very important place. आयज काल ह्या संवसारान नदर मारी जाल्यार दुसऱ्या देशांची सोड खबर. आमच्याच इंडियेक, आमच्याच गोंयांक घडटा ते पळयत जाल्यार चुचोरें दिसता. दुखीची खबर. टुडे विमेन आर युज्ड एंड एब्युज्ड. कितल्यो घडण्यो, कितले सेक्शुअल एब्यूज, कितलो मार, कितल्यो रेप केसी, कितल्यो मर्डरी. टुडे वुमन हॅज बिकम a toy to be used and abused. हो म्हजो उलो दादल्यांक. तुमच्या गोरेब्यांनी बायलो आसात, वस्तोरी आसात, चेडवां आसात, धुवो आसात, मानान आनी रेस्पेदान तांकां लेका फावो तो मान रेस्पेद दिया. गोरकारांनी आपल्या बायलेक, भुरग्यांनी आपल्या आवयक, आपल्या शेमायंक फावो तो मान आनी रेस्पेद गोरान उत्पन्न जावंक जाय. इफ देर इज नो रिस्पेक्ट इन द हाऊस, हाऊ कॅन अ वुमन गेट रिस्पेक्ट इन द सोसायटी आउटसायड. आनी जायते पावटी एका वस्तोरेचो दुस्मान जावन आसा दुसरी वस्तोरी. वय ना. सुनयेचे दुस्मान सासूमाय, सासूमेचे दुस्मान सून. जायते पावटी एक चेडवाचो दुस्मान आवय जाता. जायते पावटी हांव कावन्सिलींग बसता आसतना आमी फकत भुरग्यांक तरणाट्यांक ब्लेम कोत्ता. दी एल्डर्स आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल. आवय बापायनी, शेपाय शेमायनांनी जें दूख भुरग्यांक दिलां आनी त्या दुखाक लागून आयज काल एकामेकाक रेस्पेद दिवंक पावना. हो म्हजो उलो आमच्या गोरेब्यांनी, वस्तोरी आसात, चेडवां आसात, तांकां मानान लेखूंक, रेस्पेदान लेखूंक. Because God himself gives a very important place to a woman in heaven. आनी तिसऱ्या सुवातेर आयज आमी आसूम सायबिणीची परब करता आसतना आयज आमचो इंडिपेंडन्स डे. सो assumption is also about freedom, about independence. आतां
बागयोन तिमोथ आपल्या चिटीन फर्स्ट लेटर टू तिमोथी चॅप्टर 2 वर्सेस 1 to 4. तेच भाशेन बागयोन पावलू रोमकारांक बरयता चॅप्टर 13 verse 1. तेच भाशेन बागयोन पावलू कोलोसकारांक बरयता चॅप्टर 1 verses 16 and 17. हांव ही बायबल कोटेशनां कित्याक सांगता. हे बरोयणार आमकां सांगता जे कोण अधिकार घेवन आसा राजकारभाऱ्यांचे अधिकार तांच्या पासत मागात. प्रे फॉर दोज हू आर इन ऑथॉरिटी. आयज इंडिपेंडन्स डे म्हणून व्हडलें सेलेब्रेशन आमी कोत्ता. पूण आयज आमच्या भारत देशान नोदोर मारी जाल्यार आनी आमच्या गोंयान नोदोर मारी जाल्यार हे जे अधिकार घेवन पळय आसा जे कायदे भायर काडटात आनी समाजान जे वायट चलता, there is no reason to celebrate, but there is a reason to pray for them. सगल्याहून व्हडलो राजा, गिरेस राजा, जाणवाईन बोल्लोलो राजा जावन आसा किंग सॉलोमन. देवान ताका म्हणलें, सॉलोमन माग म्हजे लागीं, तुका कितें जाय? सॉलोमना कडेन लागीं घोट्टालें पदवी मागोंक, गिरेस्काय मागोंक, पुणून ताणें ह्यो वस्तू मागोंक ना, मागली फकत जाणवाय. गिव मी विजडम टू गवर्न माय पीपल प्रॉपरली. असली जाणवाय आयज आमच्या पॉलिटिकल लिडरान दिश्टी पडना. That is why we need to pray for the authority that they may have a gift of wisdom to govern the people according to God's will. ही सगळी ऑफिस ऑफ ऑथॉरिटी देवूच दिता. बायबलूच आमकां सांगता. वी आर नॉट कॉल्ड टू सेलिब्रेट, वी आर कॉल्ड टू प्रे. फाल्यां नाल्यार परवां फेस्त जाता हंगरी म्हणटा त्या एका सांताचो, सेंट स्टीवन ऑफ हंगरी. तो एक ओन बावार्थी आसलो, बावतिझम घेता, कॅथोलीक जाता, एक बरो कॅथोलीक राजातो जाता. आनी हो किंग आपण कॅथोलीक जाला म्हूण एक राजा कसो एक कायदो काडटा. कसलो कायदो? टू प्रोटेक्ट द इंडिविज्युअल प्रॉपर्टीज ऑफ हीज पीपल. टू प्रोटेक्ट द इंडिविज्युअल प्रॉपर्टीज ऑफ हीज पीपल. आनी लोक इतलो खुशाल कित्याक वयरतान कायदो येयला सगळ्या लोकांची बाटां बेसां सुरक्षीत दवरूंक, राखूंक आनी सांबाळूंक. आयजकाल जे अधिकारान पळय आसा, ऑथॉरिटीन आसा, शेरकार पळय आसा, ते फुडें सरले आमची सगळीं बाटां बेसां खावन उडोवंक. Therefore, we need to pray that God gives them the gift of wisdom to govern the people properly. प्रितीच्या बाबडेनो, ही दोन उतरां आखेर कोत्ता इतलेंच मनान दवरा. पयल्या सुवातेर भुरग्यापणांतल्यान आमी आंकवार मारीचो मोग केला आनी सगळे सांत भोक्त आमकां सांगता हो मोग आंकवार मारीचो दुसऱ्यांकूय दिवंक. Let us not feel shy and ashamed to love Mother Mary and to tell others about Mother Mary. दुसऱ्या सुवातेर उगडास दवरात. एक दीस आमी सगळीं मरण वेतली. आमचो फादर सुरवातेक सांगतालो आमची नोदोर पॅन्डेमिकाक लागून सोकला पडल्या, आतां ती आमी वयर करूंक जाय. आवर आय शूड ऑलवेज बी ऑन हेवन. तिसऱ्या सुवातेर आमच्या गोरब्यांनी वस्तोरी आसात, बायलो आसात, चेडवां आसात, तांकां सगल्यांक मानान रिस्पेदान सांबाळात. यू ब्लेस अ वुमन, यू बी गुड टू अ वुमन, अ वुमन विल मल्टिप्लाय हर ब्लेसिंग्स अँड गिव यू डबल. तें मनान दवरचें. आनी शेकी आमकां आयज उलो आमच्या शेरकारा पासत मागोंक, आमच्या फुडाऱ्या पासत द पॉलिटिकल लिडर्स तांच्या पासत मागोंक. हे मनान दवरून ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेवया. आमेन.